करून हाडल्या सर्वेस्परा मुखार या ताका दिन वाचूया तो ती करो आमचे दारोर ताका वखाणुया सर्वेस्परा मुखार या ताका दिन वाचूया तो ती करो आमचे दारोर ताका वखाणुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, मान्यवंत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथीची तयारेच्या 7व्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानात वांटो घेवंक सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय देवाचे रोचणे सोवे संबंद जोडूंक आनी ती सांबाळूंक बोरवाशान जिविताची यात्रा करुया. देवान सगळी सृश्टी रोचली आनी आपले कार्य देवाक बरें दिसलें. उपरांत ताणें मनशाक आपल्या सारक्याचो रोचलो. मनशाक देवान आपले रोचणेची राखण आनी सांबाळ करूंक जबाबदारी दिली. आयच्या मिसांत ही जबाबदारी आमी समजून घेवन देवाचे रोचणे सोवे संबंद जोडून तिचो सांबाळ करूंक देवाची जाणवाय आमकां मागुया. तेच भाशेन रोचणेचो सांबाळ करूंक फुडें सरलेल्या राखणदारांक तीरपण, काळजी आनी कृपेचें बळ दी म्हूण बापा लागीं मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोड परबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासवात भागयोन सुदांच आंखवार बरेक सगळ्या भक्तांक आनी देवतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व परबेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकुको, सोम्या काकुको, सोम्या काकुको, प्रेसा काकुको, प्रेसा काकुको, प्रेसा काकुको, सोम्या काकुको, सोम्या काकुको, सोम्या काकुको. प्रार्थुया. सोड परबेदार आनी सासणाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजे पुर्जेची प्रार्थना दोयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं. तो खरो देव आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेलें वाचप. सिनाय दोंगरार मोइजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, तुमी वर्सांची 7 सातोळी मेजूंक जाय.
7 पावटी 7 वर्सां अशें 7 पावटी वर्सांची 7 सातोळी मेजून 49 वर्सां जातात. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी तुत्तुरी वाजोवंक लायतल्यात. फारीकपणाच्या दिसा आख्ख्या देशांत तुमी तुत्तुरी वाजोवंक लायतल्यात. ह्या 50व्या वर्साक तुमी पवित्र वरस म्हणटल्यात आनी देशांत रावतात तितल्याकूय सुटका परगडटल्यात. हें वरस तुमकां उत्सवाचें. ह्या वर्सा तुमचे मदलो जोण एकलो आपल्या पुर्वजांच्या बाटां विटांत आनी आपल्या गांव घरा परतो येतलो. हें 50वें वरस तुमकां उत्सवाचें वरस जातलें. ह्या वर्सा तुमी वोंपची नात, ना म्हूण शेतांत आपशींच किल्लोल्या तें लुंवची नात. बेंडूक नासलोल्या दाखवेलींचीं फळां एकठांय करची नात. हो उत्सव तुमकां पवित्र जावंक जाय. शेतां बाटांतलें उत्पन्न जाता तेंच तुमी खातल्यात. ह्या उत्सवाच्या वर्सा तुमचे मदलो जोण एकलो आपल्या पुर्वजांच्या बाटां विटांत परततलो. तुमचे मोदें विक्रेचो वेव्हार करतात जाल्यार कोणेच पेल्याक नुकसाण करचें न्हय. तुज्या भावा कडलें विकतें घेताय जाल्यार उत्सवा उपरांत वर्सां मेजून तुवें तें घेवचें. पीक मेळ्ळोलीं वर्सां धरून विक्रेची दर तो तुका थारायतलो. जितलीं वर्सां चड तितलो दर वाडोवचो आनी जितलीं वर्सां थोडीं तितली दर देंवोवची. कित्याक खरें म्हणल्यार तो तुका इतलीं पिकां विकूंक दिता. कोणेच आपल्या पेल्याक नुकसाण करचें न्हय, पूण तुमच्या देवाचें तुमी भें दवरचें, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. म्हणुया, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पुरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलो सोडवणदार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगटूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय प्रमाणें जोडटी करताय, निती प्रमाणें करताय फौजांची मनसुबी. प्रितुमेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. जमीन आमकां आपलें पीक दिलें. देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावुया. Sorvesporak joy soy, Sorvesporak joy soy, Sorvesporak joy soy, Sorvesporak joy soy. हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Sorvesporak joy soy, Sorvesporak joy soy, Sorvesporak joy soy, Sorvesporak joy soy. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून परम याज्ञिकाक आनी पर्येच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाखाचो मोळो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत घाण्याक एक
कोळंबी खांतोयली आनी फोरो फोरो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबळ्यांक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकाचो वेळ लागीं पावतोच आपले कुंबळे घेवन ताणें त्या कुलवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्यांक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटी म्हूण ओदीक आनी तांणी तांकांय अशें तशें केलें. म्हज्या पुताक भियेतोले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातोलें. आनी तांणी ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो दोनी येतूच त्या कुलवाड्यांक कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नोश्त्यांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मोळो कुंबळ्यांक दितलो. जेजून तांकां म्हणलें, जो फातोर बाणप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर. हें सोरेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना? म्हणटोच देवाचें राज देव तुमचे कडल्यान काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भणी भावांदो क्रिस्ता थाय. हालींच हांव यूट्यूबाचेर एक व्हिडियो पळयतालो आनी ताचेर एक मनीस, एका धर्माचो मनीस, तो हे भाशेन मागणें करता, सायबा पावसा पुरो चड पडलो, तुवें जाय त्यो आमकां बुट्टी हाडली, दोंगर कोस लायले, पुरो आनीक पावस नाका, पुरो आनीक पावस नाका. हे भाशेन तो मागणी करता देवा लागीं. पावस कोण देव? पावसाचो देव. तो हो मनीस, ताका पावस म्हळ्यार एक देव, तो देवा लागीं उलयता. पूण मोगाळ क्रिस्ती भयणी भावांदो, आमी क्रिस्तांव जशें पयल्या टेस्टामेंटांत ओल्ड टेस्टामेंटांत आनीक नव्या टेस्टामेंटांत आमी पावता, हे दोनूय वाचपां आमचे मुखार दवरल्यात. आनी आयच्या विशयाचेर हो आमचो पर्यावरणाचो दीस. हे पर्यावरणाच्या दिसाक आमचे मुखार ही वाचपां दवरल्यात. पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, देव जुबिली इयर, हे जुबिली इयराचो वर्साचो उल्लेख करता. जुबिली म्हणल्यार कितें? 50 वर्सां. तेव्हा देव सांगता 7 फावटी 7 ताची 40 वर्सां जातात. 7 आनी 7 वर्सां 7 फाटल्यान 7 वर्सां फाटल्यान तो आपल्या लोकांक सांगता, तुमी शेतां रोवपाचें बंद करात आनीक शेतां मळे आहात ते बंद करात. ते जमनीक थोडो विसव दियात, एक वर्सभर विसव, जमनीक विसव दियात. आनी थंय जाल्लें कांयच खावचें न्हय. तर मोगाळ क्रिस्ती भयणी बाबांदो, हे पयल्या वाचपान
देव आमकां शिकयता की देव आसा हे संवसाराचो धनी. गॉड इज द ओनर ऑफ दीस वर्ल्ड. ही इज द क्रिएटर, ही इज द ओनर. आमकां मनशांक जशें आमी उत्पत्ती ग्रंथांत वाचलां, जेनेसीस बुकांत वाचलां, देवान मनशाच्या आदीन हो संवसार दिला. तो रोवंक, वाडोवप करूंक आनी तसो सांबाळ करूंक. हो कायदो देवान आदामाक आनी एवेक दिल्लो, पयल्या आमच्या आवय बापायक. पूण आमी जाणा मागीर ती सगळी काणी आमी जाणो की ताणें ही आपली जबाबदारी ओगडायली. जशें आयचे वाचपांत सुवर्तमानांत आमी आयकलां, देव एक भाटकाराची खबर करता. म्हणजे देव जाला भाटकार म्हळ्यार ओनर. देव आपूण भाटकार कसो. आनीक मनीस थिंगा म्हणला कुलवाडी. आमी गोंयांत म्हणटले मुणकार, भाटकार आनी मुणकार. तो मुणकारांक लायता एक आपल्याचें भाट सांबाळूंक, तुजो सुदार करूंक, वाडोवप करूंक. पूण जशें आमी आयकलां आयच्या सुवर्तमानांत, हे मुणकार ते मुकादम आसात तांकां मारतात, मागीर फाटीं आपल्याचो पूत धाडटा, ताकाय ते मारतात. तो असल्या मनशा सोबें देव कितें करतलो, भाटकार कितें करतलो. आयच्या वाचपान जेजू सांगता तो सगळें तांकां भायर उडयतलो. आनी नव्या मुणकारांक, नव्या कुलबाड्यांक आपल्याचें मळो दितलो सांबाळ करूंक. ही शिकोवन जेजून शिकयल्या. तो आमचे मदें चलतालो आमचे मदें. आपल्या शिजा संबंदीत जे येताले तांचे बरोबर. ही तेन्ना ताणें सांगली आपले संबंदी आपूण तो देवाचो पूत संवसारांत आयलो, पूण ते ताका मारतले. ताणें देव कितें करतलो, हो मळो, हो संवसार तांच्या हातीन दितलो. जे मनीस ताका वेळा प्रमाणे फळां दितले आनी आपल्या मळ्याचो फुडार करतले. क्रिस्ती भोंवड्यो बाबा आमच्या मुखार आयज ही वाचपां हो संदेश दवरतात की हो संवसार देवान आमच्या हातीन दिला. ताचो सांबाळ करूंक, ताचें वाडोवप करूंक, डेवलपमेंट करूंक देवान आमकां दिल्या, आमचो जबाबदारी दिल्या. आमी विचार करचो आयज आमी पादाग्नेराच्या नव्यान माटो घेवंक ताच्या पासत आमी मागणी करून ताका देवान बेगीनूच आल्तराचो मान फावो करूंक. हे दिसा वेळार आमच्या मुखार ही पर्यावरणाचो दीस दवरला. पर्यावरण, इकॉलॉजी आनी हाचे संबंदी फाटीं कांय वर्सां फाटीं पोप फ्रांसिसान एक पुस्तक बरयलां, एन्सिक्लिकल बरयल्या हे संबंदी. लावदातो सी ताचें नांव. लावदातो सी म्हणजे लेट मी प्रेज द लॉर्ड. देवाक वाखाणणी. कित्याक वाखाणणी? हें सगळें देवान रोचलां आनी आमच्या बऱ्यापणा पासून रोचलां आनी आमकां जबाबदारीले सांबाळ करूंक. पाप साहेब हे पुस्तिकां सांगता हो संवसार इज आवर होम. दीस वर्ल्ड इज आवर होम, कॉमन होम. सगळ्यांचो आमचो संवसार, एकल्याचो न्हय, सगळ्यांचो आमचो संवसार. पूण आमी संवसार आमी एकल्याचो आमचो मळो आसता. एक धाकटो मळो आसता. फुडलें गार्डन जाल्यार फाटल्यान आमचो झाडां पाळां आसतात. आमी ताका ऑर्चर्ड म्हणटा, ऑर्चर्ड. फुडलें गार्डन, फाटल्यान ऑर्चर्ड आसता. इतलें ल्हान घर जावं ते समज कितें इतलो जागो आसता आमचो मळो, जण एकल्याचो मळो. पूण हाचे वोन हो सगळो संवसार देवान आमच्या आदीन दिला. क्रिस्ती भयणी बाबांदो, आमची आयज जबाबदारी उगडास करता, आमची जबाबदारीचो उगडास करता की देवान आमच्या आदीन हो संवसार दिला. तो मनीस हांवें सांगलो तो मागणी करतालो, तो एक धर्माचो मनीस मागणी करतालो, तो चिंतालो की देव ही सगळीं रोसना जावन आसात देवाचें रूपकार. सो त्या पावसा देवा लागीं तो मागणी करतालो. पावसा पुरो चड जालो तो पावस ह्या वर्साक.
बुट्ट्यो हाडल्यो दोंगर कसलो आयले हें ताचें चिंतप मागणें आमी कशे भाशेन चिंतता काय की देव आमकां वायट हाडटा देव आमकां पावस धाडटा बुट्टी धाडटा देव धाडिना सायंटिस्टांनी एक स्टडी केल्या आमी जाणा हे दिसांनी सांगतात आमकां की ही दर्याचें उदक वाडटलें आनी जमनीर भितर जमनीक येतलें वेळो कसलोतल्यो आनी उदक आनी भितर येतलें कित्याक हे सायंटिस्ट सांगतात की नॉर्थ पोल आयस आसा बरफ आसा ते सुरूसान आसा बरफ थंयसर पूण हे कोडटा तें कोडून वता आनीक दर्याक उदक भोत्ता तर कित्याक कोडटा दर्याचे नॉर्थ पोलाचे आयस बरफ कित्याक ते कोडटा कित्याक सुर्याची किरणां डायरेक्ट येतात आदी सुर्याच्या किरणा मदीं आनी संवसारा मदीं एक लेयर आसतालो ताका ओझोन म्हणटात ओझोन लेयर तें ब्लॉक करता डायरेक्ट येता तो ब्लॉक करतालो तो आमी आतां हें प्रदुशण केलां आमी गॅस केल्यात जायती फॅक्टरी केल्यात गाडयेच्यो गाडयेचो धुंवर हो सगळो वयर वता आनी तें ओझोन लेयर पिड्यार करता तो ते फिल्टर आसलो तो मोडला ते पासून डायरेक्ट सान येता आनी ते नॉर्थ पोलाचेर पडटा आनी तो बरफ आसा तो पिगळटा पडटा आनी तो दर्याचें उदक वाडल्या म्हणटकूच जमनीर येता जमनीर येतकूच ते कोसलायता जमीन कोसलायता हे आमचे कोस्टल एरिया आहात त्यो दर्याच्यो देगो आसात त्यो आनी कोसळत येतल्यो आनी उदक भितर येतलें हाचो गुन्यांव कोणाचो देवाचो वर आमचो मनशांचो आमी हें प्रदर्शन करता आमी हे वायट धुंवर गॅस धाडटा आनी तो वयर वयता आनी तें देवान रोसलें तें लेयर ओझोन लेयर तें फोडून उडयलें तर हें वायट येता तें देव हाडटा म्हूण आमी चिंतता आमीच ताचे गुन्यांवकारी मग आयज पाद्रांक उगडास करतना एक काणी बरयल्ली आसा एक घटना बरयल्ली आसा पुस्तकाचेर की ह्याच दोंगर हे सुवातेर पाद्रांक चलतालो फिरतालो आनी एक आंबो आसलो खंय आनी त्या आंब्याचो एक आंबे काडूंक आयल्लो मनीस तो वयर चडोंक भियेतालो कित्याक त्या आंब्याचेर जायते उमले आसले तो वयर चडोंक जायना म्हणून पाद्रांक सांगपाक लागलो देराशी जावन आंबे काडूंक जायना जायते उमल्यांनी भरलां थोडोशें तो पाद्रांक म्हणलें तो एक मुलो म्हज्या लागीं दी तेज्या हातीन दिलो पाद्रांक हातीन दवरलो आनी तेजे बेसांव घातलें त्या उमळ्याचेर आनी ताका जमनीर दवरलो आनी म्हणलें तूं दुसऱ्या दिसा यो आनी आंबे काड दुसऱ्या येयल्यार उमळे सगळे नाच जाले ताणें आपले आंबे काडून व्हरून व्हेले पूण मोगाळ पिसी बळे मात हो पाद्रांक नाल्यार ही धाकटीशी काणी धाकटीशी घटना आमकां दाखयता की सगळे रोसनाक आपलो जागो आसा सगळे रोसनाक देवान आपलो जागो दिला आपलें काम दिलां ते आपली जबाबदारी दिल्या सगळे रोसनाक आनी ताचेर व्हडली जबाबदारी म्हणल्यार आमकां मनशांक कित्याक आमकां मनशांक देवान एक विशेश गूण दिला तो म्हणल्यार आमची मोत रिजन सगळे जानवरां आमकां मनशांक ही देवान गिन्यान दिलां रिजन दिला ताचो प्रयोग करून देव मागता ताचो प्रयोग करून तो यूज करून आमी हो संवसार सांबाळूंक जाय कित्याक आमची जबाबदारी हेंच हांवें पाद्रांचे उद्देश मागूया देवा लागीं की आमकां सगळ्यांक आमचो संवसार सांबाळूंक जबाबदारी आपली जबाबदारी सांबाळूंक मागणें करुया आतां आमी आमची भावार्थ्याची मागणी देवाक उबारुया
पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी थोकोस घेवन देवाची रोसना सांबाळूंक प्रयत्न करूंक आपले पोरजेक शिकोवंक तांकां फावो ती जाणवाय शाणेपण आनी पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी वेगवेगळ्या गांवांनी सुदारप करतना श्रिश्टीचे आड वचूना जावंक देवाचे रोसणेचो इबाड करिनासतना देसाची खरी उदरगत करूंक फावो ते उपाय घेवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. रोचणेचो फावो ते पुरी सांबाळ करूंक ना देखून आयज आमी एका भिरांकूळ वातावरणांत जियेता. रोचणेचो सांबाळ करपी आमचे पर्यावरणकार राखणदार आनी हेर संस्था हो देवाचो वावर करतना तांचेर येतले सगळ्या वायटांचेर ते झुजूंक बापाचें बोल आनी कृपा तांकां मागुया. देवाचे रुचने सोवे मानेवत आग्नेलाचो खोल संबोध आसलो. ताचे भाशेन आमी देवाचे रुचने सोवे आमचो संबोध थीर करूंक आनी तिचो जतनायेन परमोस करूंक आमकां कृपा दी म्हूण पवित्र आत्म्याची सुफुर्ती आमकां मागुया. सोरप्रदा देवा बापा, तुमी आमकां सगल्यांक तुज्या संवसाराचो सांबाळ करूंक जबाबदारी दिल्या. ते आमी सगल्यांनी आपले आपले सोबे प्रमाणे सोंपता त्या प्रमाणे ही जबाबदारी पाळूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपर्व देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र सभेच्या देवाक सगळे स्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास धरून सोमरोम करता, तितलेय पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमची सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात वागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोरबेदार आनी सासणाच्या देवा,
सोर्ब काळी आनी सोर्ब थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिल्लो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तां जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. जावं ती आमकां आमच्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही जेणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेज घेयात नातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वार्ताचो गोट पोर गोठोया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो कागांव आनी एकाची पियेता. इतले पवित्र तूं वैभवानेचो, आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता. आनी जेजूची कुडार रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र चवेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, सिमियोन आमच्या आदारी गवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणीची खालकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजोलीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करूं आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, तिचो पोती बागयोन जुजे, बागयोन दोन दुतां आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्बेवदार बापा, सोर्बंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना.
आमच्या सोरोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकवल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां दायरेक पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवोंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरभाशान वत रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेतान राजभर चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची देवाचे शेळीच्या जेवणाक आपोयतल्या तितले आमी सुभागी. म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुजे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुझे
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एका स्वर्गीच्या उड्यान दादोशी केल्याय. तूं एका काळजाची आनी एका मोनाची आमी जावच्याक आमची मोनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. बसूया. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां पळोवन आमचीं काळजां संतोसतात. भावार्थान आनी पादांच्या मोगान तुमी हांगासर आयल्यांत आनी आतां मिसाचे भेटेन तुमी वांटो घेतला. थोड्योश्यो कळोवण्यो तुमच्या केरीत इंदेसां बसत ह्या नोयनांच्या दिसांनी मिसां भेटोवंक तुमकां खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसान तुमचीं नांवां दिवचीं आनी इंटेन्शन दिवचें. इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी 2026 आमच्या पुस्तक शाळांत विक्रेक आसात. पिलारचे संस्थेन पाद्री जावंक सोदतल्या सेमिनारिस्तांक तांच्या शिकपांत आकारणेक आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार आमचें बसीस डेस्क आसा, ऑफिस आसा, थंय दिवं येता. तुमच्याच आदारान जायते पाद्री आमकां मेळ्ळ्यात सांडो आनी आजुनूय आमचे भुरगे शिकतात, जावं गोंयचे भायले. तुमची फुलनां पाकळी आसल्यार तांकां शिकोवप करूंक अदीक आदार मेळटलो. आदीं फुडेंच तुमचे उपकार आमी आठयता. पादांच्या मुजतीन जायते जाणांक मागलेले उपकार आमकां मेळटात, पूण जायते जाणां एकमीस भेटयतात आनी वेतात. गरज सांडो जावं ल्हान जावं व्हडले उपकार जे तुमकां मेळटात ते ऑफिसांत आमकां गमोवंक वा बरोवन हाडूंक. आनी अदू करून जेन्ना कितें सिरियस पिडा तुमकां आसता, दोतोरान कितें सांगलें घोडये बरें जावचें ना, असले कावज आसले जाल्यार तुमी ते एक्सरे, MRI, दुसरे डॉक्युमेंट हाडून आमकां दिवचे. आमी असल्या फेवर्स जे मेवतात, उपकार मेवतात, तांचेर आमी अदीक अभ्यास कोत्ता. फुडें ते आमच्या पादांच्या प्रोसेसाक उपकारत. देखून ल्हान वो व्हड उपकार तुमकां मेवले जाल्यार आमकां गमोवचें. ह्या वर्साक आनी स्वताचे भाशेन आमचे बँडस्टँड फादर एंगलाचे कॅलेंडर आसात, तुमच्यांनी ते व्हरों येता फ्री. आनी पूण तातूंत एक मागणी आसा पादगलांचें. आमची विनंती की सदांच तुमच्या कुटुंबांत अदीक करून तुमच्या तेरसाच्या वेळार, मागण्यांच्या वेळार हें मागणें कोचचें. कित्याक आमकां जाय आमचो भाव पादाग्नेल 7 मन पदोत्सवेन पाचारलो आनी ताका मागण्याची गरज. सो सगलीं आमी तर मागोत भावार्थान झिरोल पादाग्नेलाक 7 म्हूण पाचारूंक आमकां एक खुशालकाय भोगतली. पादांच्या जिविता लागू जातल्या वस्तूंचो एक धाकटो म्युजियम कसो आसा आमचे इगोर्जेन. एक रूम आसा. तुमी ते आत्मीक नोदरेन आनी ध्यानीक मोनान ताचो अनुभव घेवचो. तशेंच आमचे व्हडले सेमिनारींत ग्रावंड फ्लोर पिलार मिशन एक्झिबिशन तयार केलां. पिलारचे मिस्योनार वेगवेगळ्या गांवांनी काम करतात. तांची संस्कृताय, ते लोक कसो न्हेसता, कसो वागता, कशें आमचे मिस्योनार वयतात, जायते फोटो आनी दुसरे वस्तू थंय आसात. तुमकां एक मिशनाचो अनुभव मेवतलो. फाल्यां नोव्हेंबराचे 18 पेडेस्तांक भेटयल्लो दीस सकाळीं 10:30 वरांच्या मिसार केरीत पेडेवंतां पासत कुमसार, मीस आनी पवित्र तेलाची माखणी आसतली. तुमच्या घरांत कोणूय पेडेस्त आसा जाल्यार तुमी तांकां सकाळच्या 10 वरार सुमार हांगासर येवन येयल्यार एकदम बरें जातलें. आमी व्हीलचेअर बा अरेंजमेंट केला. तुमची मोटरां आयली जाल्यार तुमच्या पेडेस्तांक घेवन ते सारकीं हांगासर येतलीं. आमचे वॉलंटियर आसतले, तांकां हाडूंक आनी सगळीं सोंपेपणां आसतलीं. आनी तांकां कुमसाराची गरज जाल्यार ह्या माटवांतूच आमी तांकां कुमसार करतले. फाल्यां नोव्हेंबराचे 18 सकाळीं 9 ते 12 वरां मेरेन GMC ब्लड बँक हाच्या सहकारान पिलाची संस्था आनी लविंग हार्ट्स गोवा ब्लड डोनेशन कॅम्प आमचे मिशन सेमिनारीन चलयतले. ह्या बऱ्या वावरा खातीर तुमी सहकार आदार दितले म्हूण आमी रावता. अंडरस्टँडींग वॉट वी सेलिब्रेट हें एक पुस्तक आमच्याच फादरान बरयलां.
ते मिसाचे बाग ताचेर आसात आनी अदीक समजणी आमकां मेवता कशे परी आमच्यांनी मिसांत अदीक बरे भाशेन वांटो घेवंक जाता पळय तो आमच्या पुस्तक शाळांत ते विक्रेक आसा. तुमकां कोणाकूय पांडलाचो ऑर फेस्ताक फुलांचो कोर्स दिवची खोशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत तुमी दिवं येता. आदी फुडेंच तुमचे उपकार आठयता आनी पादांगलाच्या वरवीं देवान तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण आमी मागता. म्हज्या भाव भयणो, दिसपोटी जायतीं आमची भाव भयणां आपल्या गोरजां पासत दुयेंस पिडे पासत मागतात आनी पादाग्नेल देवा लागीं मागून तांकां ही देणी फावो कोत्ता. आयज प्रेसी आराऊज फातोर्डातान आमकां सांगता काजार जावन 6 वर्सां पर्यंत आमगेर भुरगें नासलें. 4 मिसकॅरेजीस जाल्यो. आमी पादांगलेच्या पांयशी येवन लालेवन मागतालीं आमकां एक भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण. दोतोरान तपासून सांगलें म्हाका फायब्रॉयड्स आसात देखून भुरगें जल्मूंक कठीण म्हूण. घडये IVF ट्रिटमेंट केल्यार जायत म्हूण सांगलें. आमकां हो ट्रिटमेंट करूंक नाका आसलो. आमी पादांग लागीं मागोत रावलीं. म्हाका नॉर्मल प्रेग्नन्सी आयली पूण 7 सातोळ्यांनी म्हजें HCG लेवल देंवलें. दुसरी टेस्ट बरी येवंक नात. LFT लेवल वाडलें. डिस्चार्ज वचूंक लागलें. हें सगळें पळोवन दोतोरान सांगलें फुडें ही प्रेग्नन्सी उरची ना ना तर प्रीमॅच्युअर भुरगें जल्मोंक शकता म्हूण. ह्या सगळ्या संकश्टांनी आमी पादांगलाशी मागोत रावलीं. म्हजो मामी डॅडी आमच्या पासत मागताली. 9व्या म्हयन्यांत म्हजी ECGचेर NST फ्लॅट दिसोंक लागली. आमी बावार्द सोडूंक ना पूण देवाचेर बावार्द दवरून मागोत रावलीं. शेकी त्रास नासतना म्हजी सर्जरी जाली. आमगेर बाबा जल्मलो. आंग सुजोन आयलें पूण आतां सगळें बरें आसा. हे सगळ्या संकश्टांतलें मान्यवंत आग्नेलान म्हाका निवारलें देखून देवाक आमी आर्गां दिता आनी मान्यवंत आग्नेलाक बेगीन सांताचो मान फावो जावंक मागता. तर म्हज्या भाव भयणो, हे आमचे भयणीन प्रेसीन जायतें सोंसलें. जायते संकश्टांतलें ताणें फुडो केलो पूण आयज तीं खुशाल आसात. तांगेर एक सोबीत बाबा आसा. देवाक तीं आर्गां दितात. पादांगलाक दिनवासतात. असलो बावार्द आमकांय मागो येशांडो. दूख संकोच सगल्यांक आसा पूण बावार्द गरजेचो. हे आमचे भयणीन बावार्द दिलो तसलोच बावार्द आमकां मेळूंक आमी उबी रावया. हे नोवेनाच्या मागण्यांत वांटो घेवया आनी आमच्यो गरजो पादांच्या हातान घालुया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणी खातीर तुजी मांदावळ दिनवाशी मोनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर ज्या वेंचून काडलेल्या सेवकां उदेशी ओचोऱ्यां लेगून करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलोवंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्यवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यवंत आग्नेलाच्या बाग्योन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मान्यवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुका जाय ते माग बावडतान माग. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. म्हज्या फाटल्यान तुमी म्हणचें. ओगुनीत काकुतीच्या देवा, ओगुनीत काकुतीच्या देवा, सरपोट पडून
तुझ्या पांय सोरशी आमी मागता आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलार सांताचो मान फावो कर आमचे पवित्र सुबेचे इगोर्जेचे उगोट परगोटणे उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन. पिडेवंतांचेर मागणे इगोर्जेन जातले. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोद परबेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.